पयलीं आमगे माय पाय म्हणटाली आम शिकनाय जाल्यार आम गोरवां हाडल्यान वता म्हूण राखपाक आनी आयज हांव फोरें येता गोरवां राखपाक चोवपाक कशें वयता. आनी आयज म्हाका हेल्प करपा म्हगे माम आहा जो जावन आसा एक गोरवांकार. माम कितें म्हणलें आमकां? हॅलो केशे आय गो बरी आहाय गो? हय आज आमगे हांव गोरवां राखता आमगे मामागे चारिला. हय ब्लॉग बरी ब्लॉग बरी राय गो. आं आतां एक म्हाका मेळा पाडूक चोय कितें म्हण कॅमेरा चोय कॅमेरा चोय कॅमेरा भितर चोय. Very good. बाबा शिकयलो त्या दिसते न्हू. चल घाल्या घाल्या. सोडा सोडा राव सोडा सोडे सोडी धांवतली. चल या यो यो. अरे एशी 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 अरे एशी खंयच्या वयता रे? आं सगळें रावता बरें कशें करून गाय ते आसा हे सोड म्हणटा आं बाबा राव. सोडे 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 बैला आसोय दिता दिता. कोण बैलू? अ बैलू. आं मूस फाटल्यात मरे ती मूस फाटल्यात. चल यो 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 चल चल या. म्हाका भिवयता हय म्हाका म्हाका भिवयता. सारकें आमी रेडी आहाय आनी सगळे गोरवां आनीक मोश्यां रेडी आहा सगळें आतां सोटाय. चोय आतां ओत जाण गेल म्हाका सदां आटेर पावलीं ओत जाणां. चोय थोडी जाण उरलें हाडल्यान सीन मातशें डेंजर आसता. एक्सपिरियन्स असो एक्सपिरियन्स आनी हुंय मेळपा ना. हय आख्ख्या संवसारां काय बरें घेवयत मरे ती म्हाका बिस्तीची धमकी. आज हांव वयता मामा न्यू काम न्यू काम. कोण कोण आरसो मरे तूं आनीक एक बरी बोल्ली मा म्हाका धाकली दी मरे म्हाका कितें जाता. सारको रेडी आहा बड बेगीन ते भाशेन. चल चल असाय असाय हांव धांवणा दाखयता. चल चल असाय असाय चल न्यू कॅटेगरी असाय. चल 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 सकाळ सकाळ असाय सकाळ असाय धांवना काय ये धांवना काय रे मार ए निसरली निसरली बना बना. आं कितें स्टार्टिंगा बना आसता न्हू आमकां चोय सारकें हें करपाक जाय तांकां गायड करपाक जाय. या या अशी या हाय म्हण भिडियो. हॅलो म्हण रे. हॅलो. आनी व्हेरी गुड व्हेरी गुड. आनी आतां आज तुज्या आमी येयलें तूं केसो जाता? बरें आहा. बरें आहा म्हणटा तूं जाता आम कडेन हें काम जातलें जाता म्हणटा शुअर. ती म्हाका भिताय अशें मरे हय मातशें भिताय ती म्हणल्यार आम कितल्यांक काबार जातलें? 10:30 जावपा येयला आतां. कितल्यांक बंद जाता आतां? कितल्यांक गाडी या मागीर? कितल्यांक घरा वचपा रे? 3 3 गाडी आहा खंय. ओके व्हेरी गुड. जेवण बीन मेळटा मरे आमकां? जेवण बीन आहा. आनी थंय आतां तेशी गेल्या मरे ती तेशी गेल्या. आतां तूं कितलो सांबाळटा तेमकां? 180. तेमकां आपयता तूं मागीर? हय. आं बोट बीन रेडी आहा चोय सेफ्टी लावूंक गेला चोय व्हिडिओ काडटा. अरे कोट्टा तेमकां भाशा कोट्टा तेमकां ये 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 म्हणा न्हय ते थंय रड्यांक येचे. ए ती रेड न्हू ती मूस मुसता न्हू मरे? हय मूस ती इतको वाटतं का मूस म्हणून ते दूध आहे मरे छाटल्या न्हू एक आहा. आनी चोय सगळे आटेन हिंगा शेतां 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 everywhere is a greenery show man. चोय हो म्हणटा आमगे सारको प्रॉपर गांव टायप सारको. ती आमकां चोयत आहाय मरे ती आनी चोयत ती आसा तकली वयर काडून चोयता सारकी चोय ते चोय ते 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 चांदोच रेड मुकोटा सारको चोय लेपडो ना सारको. ए आम चांदोच रेडे न्हू. चांदोचे रेडे. तूं स्टोरी खबर आसा चांदोच रेड्याची? एक फावट मरे थ्री किंग्सा गे हें आसलेलें कितें फिस्ट आसलेलें आनी तेदो खंय मरे तेमकां हॉर्स मेळो न्हय रे सकल येताय न्हू सो तेमकां गॉड मेळो न्हय तेदोना तेम कितें केलें की हे आयच रेडे रेड्याचे बसोवन तेमी हे काडे किंग्सां हाडे. हय आनी मिस जाल म्हणटरी घरा वयता आसतना ते रेड कितें काय म्हळ्यार समजा चिकणाकू देंव न्हय. अरे एश कोन ती स्टोरी हांव नाका हांव तेका लागून चांदोच रेड म्हणटाय आमकां. तुका खबर ना स्टोरी? कात्र म्हणटा मोड बरें चल. कात्र मोड कात्र मोड चल. ओके डन. मोड मरे. काळे काठाच्या गांवा बोरी फेमेड पाय व्हडलो डॉक्टर वाचलोलो माय व्हडली टिचर वाचलेले दोग जाण भाव वाचलेले बोरी फेमेली तुली वाचलेली रिता बरें दिसतालें वाचलें व्हडलो बाकाजार जालो रिता लागोन आसलोलो वा आसता माय पाय दुकानी पडली वासता. बरें मोड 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 आनी मोड मरे. मोड मरे काबार जाल ना कातार जाय इतलें इतलें बरा बरा काळ बरा मरे तिका मामा नाके गांव आलो गेलो कातार म्हण एको बेसिंग वयतालो. हा का केवढा मोठा चोडो आगे मोड. हॅलो की चुलाचे न्हू? आगो हांव लंडना गेल्या. ओय लंडना गेल्या तूं म्हाका सांगतालो म्हळ्यार काजार जाता म्हण. ओय गो काजार जाणा दुसरे चेवडा हांवें बुलोलो. ओय केसा हेतून दर्जील म्हळ्यार म्हाका सोय दुसरे चेवडांनी बुलोलो. ओय कितें जालें? बिगात्रा बिगात्रा म्हणटा पयलो ना. आं ना म्हणा आसलेलो ना म्हणा खूंय सांगेलो तुका मागीर टॅलंट हो? वय आं येयलो खूंय सांगेलो? येयलो मागीर गुरांनी मुटालो. म्हणजे गुरवां तूं कातरां म्हणटा अशें करून गेल्यार मागीर तीं आयकतात गे कातरां अशें म्हणटा तूं. सारकें ते भाशेन मरे. म्हणटा आनी म्हणटा मोड मोड आमगे ती लोक आहाय आतां ती लंडन युके सो बी चोयताय कळना तुका? लंडन युके कारण ती कोंकणी बरी कोणा खंय एक इंग्लीश कातार म्हणटा चोया. इंग्लीश ना इंग्लीश न्ही म्हण इंग्लीश इंग्लीश कोणा लंडना लंडना चेडो बी चोयताय सगळीं कोण आहा इंग्लीश कोणाय आई साईबा आसा आसा ही बरी म्हळ्यार ती म्हळ्यार हांव लोडींग लोडींग करता लोडींग लोडींग करता आनी डाउनलोड मातशें रेंज मेळना मातशें राय येतलें येतलें. स्टार्ट कर तुजें कातार. शाल ला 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 on the way morning day to my mother same when the way morning day when the way shall la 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 to on the way morning day to my mother same hauling day on the way when the way shall la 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 hauling day morning day to my mother same hauling day इतलें कडेन ओदत कडेन हें बरें म्हणटा हें म्हाका लायक जालें कातार. म्हाका सगळ्यांच्या बेस्ट तुजें जाणा कातार. हॅलो कातार तूं ती स्पीच तिजे गेली कातार तें मागीर येता पयलीं ती उलयताय फोनाचेर टेलिफोनाचेर उलयताय न्ही रे माम. या मारे मुखार घेवन या मरे तेमकां आतां तुज्या सो या तूं क्या रस्त्यान या मुखार वचना हिंगा रावताय हिंगा रावताय ती हो जागो स्पॉट. काल तेश आसलो मरे तूं काल तेश आसलो मरे तूं तेश पावना आजी आयज पावता तोलो पिताय न्हू. आं आतां तूं सदां कातर मुट्टू वय. वय सदां तुका म्हणपाक जाय न्हू. वय आतां बेजार येता आसता तुका न्हू. वय टायम पास टायम पास जाता. व्हेरी गुड. हें आतां आमगे आदल्याचें आतां आतां कोण म्हणटा न्हू रे मोबायल घेवन नुस्तें आसात भुरगे सारकें. हय आतां तुगे कातरां म्हाका सारकें लायक जालें तियात्रां देवया तुका न्हू रे. तो लॉरी ट्रावस म्हणटा तो सोदता तुका. हय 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 तेगे तियात्रां देंवता हय तें देंवता देंवता मरे. चल करया तशें काम. हय मातशें मुखार या मातशें मुखार गेल मरे मुखार आसा आल्फ्रेड जागेलें हें कोण तुका तूं म्हजें सूख दिवं नाकाय तूं मोड मोड कोण तुका आनी दूख म्हजें गो तूक म्हाका गो तुजें बेगीन रावन दिसता न्हिदल्यार म्हाका न्हीद पडना वचोरीसो ना. अरे ऊंच पांय दी, ऊंच पांय दी रे, सकल पांय दी नाका भावा गेल्या ऊंच दी पाहिजे तिजी ऊंच रे. अरे जे आ जे जे पांय दी ऊंच दी बे पाय पाय यो डेंजर. एजे पांय दी, एजे पांय दी, एजे पांय दी. हिंग काय ना मध्ये हिंग काय ना एजे दी. अहो म्हणजे पाय पावल्या मरे तिका. यो सकाळ ना दी, सकाळ एक मत पांय दी. अहो हिंग काय मत पांय दी. यो अहो बॉय हिंग काय ना. यो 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 हॅलो तू बोर्ड हकत आती घे ना बेसी गेल ती शेवा कोणे म्हाका अटॅक मारल्यार हांव हें कसो समजाची बोर्ड दाखयला भितर ती गेल मरे समजाची. ती कोणा गेली तुमली म्हाका आनी कोणाक माताय म्हूण करूं. फायटिंग स्टार्ट जालें. अडे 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 गेली काय बरें ते जारण आसता न्ही वता भोंवताय ना तेमकां सनग्लासीस ना ते सनस्क्रीन लायताय ना ते कांय लायनाय. आनी माम सदां आम गेलो एशें करून येता बेस्ट सारकें न्हू रे. आनी कितू हें जाय तेका करपाक एनर्जी जाय आनी आतां मोता येन चोय चोय आख्खें वतू ती सावडी म्हणून ना एक चोय सावडी मातशें हिंगा मेळो ती आमकां मातशें रावले आनी ते गोरू झगडटा हांगा ते झाड घेवपा पोटा हें जाल्यार केस धांवपा पोटा आनी कितें करपा पोटा. व्हेरी गूड सारकें स्टॅमिना जाय, स्टॅमिना स्टॅमिना एन्ड्युरन्स सगळे भाशेन जाय सगळें कितें जावपाक शकता. आनी ती गाय म्हणटा थिंगा आहा हिशोब थंय येतो मागीर हाटे फाटल्यान. टायम आतां जाला 12:30 आनी हांव मातशें सावडे पुसले कितें हें काम सारकें टायरींग म्हणटा तेश कोन्न. आनी आमगे माम आहा चोय ती गोरू तेश पयस गेलो हांवें सारकी तेम तो हाडपाक गेला. सो तो माम हाड म्हणटरी आनी चोय पाडकां आहाय 2-3 दाखय पाडकां थंय पाडकां आमी तेमचो रे तेमकां राखपा आमी हिंग रावले स्पेशल. सो 3 जाणां चोवपाक रावले बाकी तो घेवन येता तेमकां आनी मागीर तेम बांदतलो. आनी आतां तेमकां गार व्हरपा टायम जाला. सो आतां आमी तेका गार वताय म्हाका चोयताय तितून. गेली घरा बरी आपणाय घरा येताय. सो आतां तेमगे बांदपाक काम करपा आसता आनी मागीर 4 4:30 आसता तेमगे दूद काडपा आसता. आमी आतां बांदील म्हणटरी आमी वयता जेवपाक आनी मागीर आमी येतले 4:30. प्रॉब्लम मातशें एकू आहा की ती मातशें आबूज जाता अशी म्हाका चोयल्यार कित्याक तेमकां तो येना न्हू यूज टू नाय बायल मनशाचो. सो ती म्हाका चोयल्यार मातशें आबूज जाताय तेंच ओन्ली प्रॉब्लम. चोय ती कितू स्मार्ट ती चोय सारकी आपणाक आपणाय प्लेसी वचोन ती आपोवन रावताय तेमकां कांय करपा नाका. आनी मागीर बांदपाक चोय ते मागीर बांदताय पयलीं ती आपणाय प्लेसी वचोन रावतली चोय कितली म्हण स्मार्ट ती. चोय तो म्हाका आनी ओ आनी चोय म्हाका चोयत चोय कसलो चोय आतां तेकाय बांदतली. ए वयता म्हाका चोयता फकत. 2 hours later. आम आतां मातशें न्हीद मारली आनी हांवें परतून येयले कित्याक आतां जालो टायम दूद काडपाचो. सगळ्यांक दूद काडय न्हू रे माम? सगळ्यांक दूद काडय कित्याक ती मागीर आबूज जाता ही रोखडीच आम चल म्हणटरी. हय आतां एक दिल्या आमकां स्पेशल दूद काडपाक तेन दिल्या प्रूव हांव मागोता. आतां पात्रांव आमचो दूद काडटलो. हांव हांव टेस्टींग चोयता कितें खाता हें दूद. म्हाका दुदाचें आं चीड चीड अशें ओड चीड बोटा अशें बोटा चिट्टाय. हांगसो आपय हिंगाच कामां. काय कोण काय कोण यार जाल्यार भायर येता मरे. ना रे मामा एशें काडीत रावपाचें. हय एकाच मरे न्हू येता येत मरे तें. एकूच दवर एकूच दवर एकू पानो दोनी दोनी कितें ना मरे. तो काबार तो काबार दुसरो दुसरो तो दुसऱ्या दवर एकाच दवर मातशें हें लाय सॉफ्ट धर. आं हय बोटांची ओड बोटांची बोटां. तूं काडटा काडटा म्हाका न्ही मारीत ती केन्ना काडला म्हणा तशी कास्ताचें काडा सारकें. चोय गाय हांव तुमकां दूद काडून दाखयता आतां. एक म्हण तूं आहा चोय कितें म्हणटा तेका दुदा हें कितें म्हणटा लिटर ना लिटर न्हू रे हें हांव काडटा दूद कितें म्हणटा रे पंपिंग. आं दुदा पान दुदा पान एक आहा चोय काबार आसा म्हाका चेपोल आसा चोय. आं हेजे सारकें बेस्ट आहा. दुसऱ्या दूद तो दुसऱ्या दूद ना हेजें बरें येता. आनी दवर आनी एक आहा न्हू तीन तो दुसऱ्या लास्ट आहा तो तो मातशें खोट मारता. तो धाकटो आहा न्हू सॉरी एक आसता न्हू तें. ही सारकी ते भाशेन स्पीड हांव काडटी 2 वर्स लागता सर म्हाका दूद काडपाक. आं चोय केसो प्रेशराचे बरो एक्सपिरियन्स एक्सपिरियन्स ना आनी चोय रोखडें जालें बोल्लो आतां आमी सारको. आनी कितू दिकून दितली लिटर चड दिना 1 लिटर आहा आतां आमगे बोल्लो. सो आतां आमी 1 लिटरा ए इतून घाल्या. फ्रेश घाट घाट कमी दिसता न्हू सारकें. 5 लिटर 5 लिटराचें मागीर आतां काड 5 मात मेळा एक म्हशां मेळा म्हशें मेळा म्हशां मेळा म्हशां दोन एक धाकली न्हू ही अशें उरताय. चेपयता कितें रे माम चेपोवपाक कितें ना अशें दूद येता थंय. अरे टेक्नीक आहा रे ती. म्हणजे हुंय दवरपाचें आतां हिंग दवरपाचें आतां नाही मरे अशें करून दवरया न्हू. हय बोटां चिडपाय थंय बोटां चिडपाय कास आहेत मरे बोटां चड मेळा तेका. आं ती ही 2 लिटर दिता. हां सकाळ 1 लिटर ती ही मायत सकाळ दिता इतके दिता ही दिता 3 लिटर अशी ही मागीर बोगली घेयना तिसतो मोशा आहाय रे त्यो. आं अशें चड दिवपाच्यो ही ती दिता 5 लिटर न्हू ती. पात्रांव म्हाका दूद वयना पात्रांव जाम. आतां तें म्हाका सुद्दां काबार काबार आसा रे माम काबार काबार दूद काबार. बरें जावं मरे गरम गरम. बोला बोला दूध बोला घाला सारकें. चोय हे मुशेक हांवें दूद काडलां आनी मुशी मरे ती हे मुशेक हांवें दूद काडलां आनी ते मुशेन म्हाका दिलें. Thank you मुशे. हे खंय चोय हो बीन आहा तो दिना खंय तुका माणान चोयता चोय तो बीन आहा तो दिना खंय आनी तेन म्हाका दिलें. सकाळचो हांव उठोलें आनी गोरवां राखोंक घेवन गेलें. बरें जालें सारको एक्सपिरियन्स ते भाशेन. आनी हार्डवर्कूय तितली आहा सारकी ओता वारा रावपाची आनी भोंवपाचें तेम शिंवपाचें. आनी मागीर आमी घरा गेले. घरा वचून आतां थंय दूद काडपाक तेमी सगळ्यांक काडलें दूद म्हळ्यार ही स्पेशल म्हाका दवरली दूद काडपाक कित्याक म्हाकाय जाण जावपा जालें कितको अशें दूद काडटाय तें. आनी एक तो एक्सपिरियन्स दूद काडपाचो तोय बरो आसा म्हाका तेणी काडपाक दिलो म्हूण. आनी हो व्लॉग तोच. आनी हांव एक लास्टाक म्हणूंक सोदता की तुमगे भुरग्यां समज शिकनाय बिकनाय जाल्यार तेमकां तुमी हिंग धाडाय ते आमगे कामां घेताय खंय मुगे मामा आतां आनी तेमगे कामां धराय सोमते. Thank you for watching. आनी बरो जाल्यार व्लॉग लायक कराय शेयर कराय आनी सबस्क्रायब कराय. Thank you.